आजचो हो काजूचे फेस्त तुम्ही गोस्तान मनयचे आणि इल्लेशे कुट्ट करून, कारण कुट्ट करून आम्ही कित्याक म्हणलें, कारण आमच्यो आवयो आमच्यो जेन्ना पणजे आशिल्ल्यो पळय न्ही, त्या वेळाचेर पोटाक दुखलें रे दुखलें, दोतोर भितर कोण ना, दोतोर भितर कोण ना, दोतोर आमची आवय आनी आजी आशिल्ली. एक काजूची गुड्डी घेवन येताली. हें म्हणजे भुरगो सामको सकाळी उठतालो, कितलोय ताप येवं, कितलोय पोटान दुखोवं, एकाय तरेचे देवूय वखद आहा. थोडे थोडे फार्सी कलो आसा, कारण आमी ते मातयेंतल्यान जन्म घाल्लो मनीस आहा आनी म्हणूनच हांव इतलेंच म्हणटलो, केन्नाय इलें घेयात, पोट बरें उरतलें आनी साफ सफाई जातली. कारण आल्कोहोल बीन पिवून तें कांय अर्थ लिवर खराब जातलें. पूण हें जें कितें आहा पळय न्ही, तें मेडिसिनल जावन आसा. तातूंत भितर तो काजूकार जो उर्राक काडटा किंवा तो काजूचो रस काडटा, ताकाय थोडोसो आदार जातलो. इतलेंच सांगता, आजचो हो काजूचे फेस्त तुमी गोस्तान मनयचे आणि इल्लेशें कुट्ट करून, कारण कुट्ट करून आमी कित्याक म्हणलें, कारण आमच्यो आवयो आमच्यो जेन्ना पणजे आशिल्ल्यो पळय न्ही, त्या वेळाचेर पोटाक दुखलें रे दुखलें, दोतोर भितर कोण ना, दोतोर भितर कोण ना, दोतोर आमची आवय आनी आजी आशिल्ली. एक काजूची गुड्डी घेवन येताली. हें म्हणजे भुरगो सामको सकाळी उठतालो, कितलोय ताप येवं, कितलोय पोटान दुखोवं, एकाय तरेचे देवूय वखद आहा. थोडे थोडे फार्सी कलो आसा, कारण आमी ते मातयेंतल्यान जन्म घाल्लो मनीस आहा आनी म्हणूनच हांव इतलेंच म्हणटलो, केन्नाय इलें घेयात, पोट बरें उरतलें आनी साफ सफाई जातली. कारण आल्कोहोल बीन पिवून तें कांय अर्थ लिवर खराब जातलें. पूण हें जें कितें आहा पळय न्ही, तें मेडिसिनल जावन आसा. तातूंत भितर तो काजूकार जो उर्राक काडटा किंवा तो काजूचो रस काडटा, ताकाय थोडोसो आदार जातलो. इतलेंच सांगता.